नार्व्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो पुनरुद्धार छत्रपतीन केल्लो, आता परत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या फुडाकारान पुनरुद्धार। पुण्यात घरमंत्री अमित शहान केली जाहीर तोखणाय। शिवाजी महाराजान देश राखलो ना जाल्यार तुमच्या आमच्या घरा भायरूय पाकिस्तान दिसतलो आशिल्लो म्हणटा घरमंत्री अमित शाह। पुण्यात शिवसृष्टीचे पयले फेजीचे लोकार्पण। फार्मागुडयेर शिवाजीच्या किल्ल्याचो पुनरुद्धार बरोबर भाऊ बांदोडकराचो पुतळो, गणेश मंदिराचे सोबितीकरण, मुख्यमंत्र्याची घोशणा। गोंयभर शिवजयंतीच्यो कार्यावळी, मिरवणुको। नव्या जुवारी पुलार ॲक्सिडेंटात पयलो बळी, रेंट कॅब स्कुटरीचो ॲक्सिडेंट, स्कूटर रायडर गेलो, फाटल्यान बशिल्ली घरकान्न क्रिटिकल, कॅबाच्या ड्रायव्हराक धरलो। राज्य एनसीईआरटीच्या पुस्तकांनी आक्रमक मुघलांचो गौरव, ही परंपरा बदलूंक जाय, आमच्या खातीर अकबर बाबर न्ही, छत्रपती महाराणा प्रताप, भगतसिंग आदर्श, रामदेव बाबा शिवजयंती उलयलो। गतिशक्ती मास्टर प्लान चालीक लावंक नेट, पॉवर लायन, 5G, road, विमानतळ, रेल्वे मळार प्रकल्प ठरावीक मुजतीत तडीक लावपाचो प्लान। गोंयांत आज मध्य अस्तंतक राज्यांची कार्यशाळा। कोविड निर्बंधात कॅन्सर दुयेंतींक सुरवातीच्या स्टेजीचेर उपचार मेळ्ळे ना, वर्साक सरासरी 5% केशी वाडटात। दोतोर साळकार म्हणटा योगान कॅन्सर बरो जाता हे शास्त्रीय सिद्ध ना। पोन्ने गोंय हेरिटेज सुवातीर नो फ्लायिंग झोन करात, ग्रामसभेत आवाज। सरकाराच्या हेलिकॉप्टर सर्व्हिसेचो इश्यू, ॲक्सिडेंट जावन इगर्जीचेर कोसळ्ळ्यार खंय दायज काबार। पोन्ने गोंयच्या पुलीस स्टेशनाचे काम 1.5 म्हयन्यांत सुरू। पोन्ने गोंया खातीर मास्टर प्लानूय तयार, दिल्ली सावन फायल पास जावन येतकूच ड्राफ्ट लोकांक उक्तो, आमदार उलयलो। कळंगूट दर्यादेगेर सामके उदका लागसार खाटी घालून धंदो करतल्यांक चाप, आता कोस्ट गार्डाची नदर। टुरिस्टांक पिडपी फेरीवाले उणे, कळंगूट दर्यादेग जाता विस्कळ मेकळी। देशात कोविडाच्यो नव्यो 116 केशी, ॲक्टिव्ह केशी 1867, गोंयांत नवीन केस 1, ॲक्टिव्ह केशी 5। शिवसेनेचे चिन्ह शिंदे गटाक दिवपाच्या वेंचणूक आयोगाच्या निकालाआड आता उद्धव सेना आज चल्ली सुप्रीम कोर्टात। संजय राऊत म्हणटा बीजेपी विरोधी पक्षांक सोपोवंक उठल्या। कर्नाटकात वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर बीजेपीक धपको, 18 वर्सां बीजेपीक वावुरपी 2 लिंगायत फुडारी HD Thimayya आनी KS किरण कुमार समर्थकां सयत काँग्रेसीत। दिल्लीत दवाची ब्लॉकेड, दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवेचेर रस्तो, फुडल्यो गाडयो दिसना जाल्ल्यान मोठो अपघात, 35 गाडयो एकमेकाक मोखल्यो, कितलेशेच जखमी। आमी दिवाळखोर, पाकिस्तानाचो रक्षा मंत्री ख्वाजा आसिफान केले जाहीर, कॅश काबार, सरकार जबाबदार म्हूण आपल्याच सरकाराचेर फार। सिरियाची राजधानी दमस्कात इस्रायलाचो मिसायल हल्लो, बिल्डिंग कोसळ्ळी, 15 सोंपले, 15 इंजर्ड। तुर्कीत चौथो भूकंप, 2 विनाशकारी भूकंप येवन 2 सप्तक जाले, सोद बचाव मोहीम अजून चालू, सोंपिल्ल्यांचो आंकडो 46,000. बॅडमिंटन मिक्स एशिया टीम चॅम्पियनशिपीत भारतीय टीमीचो इतिहास पयलेच फावट जोडले कांश्या पदक, चीना आड 2-3 फरकान हरले। ऑस्ट्रेलिया वन डे सर्ती खातीर टीम इंडिया जाहीर, Hardik Pandya vice captain, KL राहुलाचे demotion, Jadeja Jaydev उनाडकटाचे comeback. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 61 हजारा वयर, निफ्टी 17,950.